soy, sorves foras soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जालें. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशी गोरबेस सालोळी मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो दोरवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजुलेलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी जे सांगाताक घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिचे कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलें, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक वांकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाड दिवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठोवन देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाती घेतली. आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो. तो दीस पर्यान ताचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें जेजू म्हूण बाळकाक नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, आमी पेरपेत सुगूर सायबिणीच्या नोवेनांनी आसा आनी आयच्या ह्या 5व्या नोवेनांक हो सोबीत विशय विचून काडला. बापायांनी बरे भाशेन गोर चलोवन गोराब्याक मोगाचो संतोष. एका गोराब्यांक हुंय पाय माय आनी तांची ल्हान 5 वर्सांची चली जियेताली. अवचितूच कसले एके गंभीर पिडेंत पडून ह्या भुरग्याची आवय सोंपता. बापूय आनी 5 वर्सांची हें सुपुल्लें बाळ आपल्या बापाय सांगाता आतां जियेता. बापूय एका कचेरीन वावर करतालो. आपले दुयेचो खूब मोग करतालो आनी कामांक तावन आयल्या उपरांत भुरग्याक आपले उंटयेन बसून काणयो सांगून खबर मात करून ताचे लागीं उलोवन वेळ सारतालो. केन्ना केन्नाय न्यूजपेपर आपल्या हातांत घेवन ताचे चली, ताची धूव ताचे उंटयेनूच बसून रावताली आनी थंयसरूच ताका जेम पडटाली आनी ताका व्हरून तो खाटीर घालतालो. अशे दीस आनी म्हयने बोलांतले आनी सर शेवटी एक दीस बापूय वावराक थावन आयल्या उपरांत सोदांचे पोरी ही ताची चली बाबायचे उंटयेन बसूंक गेली तेन्ना बाबायन ताका अशें सांगलें, पळय, हांव वावर करून थकलां. जायतो वावर म्हाका आज पडलो. आज तुका म्हजे खांकीन बसूंक हांव कांसार जालां. शेजारच्या भुरग्यां बरोबर वच आनी तांचे बरोबर वेळ सार, तांचे बरोबर खेळ. आनी तेन्ना हें भुरगें उठलें आनी पयलेच फावटी शेजारच्या घरांत गेलें. थंय भुरगीं आसलीं, तांचे बरोबर खेळूंक लागलें आनी अशें ही चाल जाली. अशें सदांच भुरगें बापूय येवच्या आदीं पर्यंत त्या भुरग्यां बरोबर खेळूंक वेतालें. भुरगें वाडटालें. वाडून वाडून व्हड जाताना तें वायट इश्टागतीन सांपडटा.
गुंगी वखदाचे ड्रग्साचे गुलाम जाता आनी सोर शेवटी एक दीस ओवरडोज जावन म्हणजे सुबेज ड्रग्स ते घेवन एक दीस ते आवचितूच तरणाटें भुरगें मोत्ता आनी मेल्या उपरांत ताचें मरण जाता. मेल्या उपरांत ते स्वर्गाच्या दारवटाशी पावता आनी पेद्रू स्वर्गीच्यो चावयो घेवन थंय आसलो. दुसरे शीस ताका म्हणटात ताका स्वर्गार घेवंक जायना कित्याक ते ड्रग्स घेताले. आनी तेन्ना भाग्योंत पेद्रू अशें सांगता, पळय हें भुरगें ताच्या मरणाचो गुन्यांव ह्या भुरग्याचेर आमी घालचो न्हय. ताच्या मरणाचो गुन्यांव ताच्या बापायचेर आमी थापुया. कित्याक ह्या बापायन आपल्या भुरग्याक वेळ दिलो ना, मोग दिलो ना, सांगात दिलो ना, ताका बरो रस्तो दाखयलो ना. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एकाच उतरान घोडेक सगल्यो संवसारी वस्तू ताका दिल्यो, पूण स्वर्गार वचपाची वाट ह्या बाबायन ताका शिकोवंक ना. जेजू आनी देवाची तत्वां ताका दिवंक ना. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ही गोत आमची जायत. आमच्या भुरग्यांक आमी सगळें दिता. टुडे द पेरंट्स, स्पेशली द फादर्स, गिव द वर्ल्ड टू द चायल्ड. पूण आमकांच विचार करूंक जाय, हें सगळें दिताना आमच्या भुरग्यांक आमी जेजू दाखयता काय, क्रिस्ताची तत्वां शिकयता काय, तांकां देवाच्या आसन्यान वाडयता काय. आयच्या पयल्या वाचपान आमी अब्राहमाची एका बापायची खबर आयकल्या. उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें वाचप हें. ह्या वाचपांत देव उत्तर पिरायेर पावलोल्या साराक आनी अब्राहमाक एक पूत दिता, इजाक दिता. पूण देव ताका सांगतालो, ह्या तुज्या पुता वरवीं हांव एक व्हड सोंसोत उत्पन्न करतलो. मोळबार मेजूंक जायना तितल्या नोखेत्रां इतलीं आनी रेवेच्या दर्याचे देगेर आसलेल्या रेवेच्या कोण्या इतली हांव तुजी सोंसोत उत्पन्न करतलो. पूण ह्याच पुताचो योद्न भेटोवंक देव अब्राहमा कडेन मागता. आपल्या पुताक घेवन मोरिया दोंगरार वेता, थंयसर एक वेदी बांदता, जोडो मांडटा आनी ताचेर आपल्या पुताचो योद्न करूंक तो तयार जाता. आनी देव ताचो बाबार्थ पळयता आनी अब्राहमाक म्हणटा, तुज्या पुताक कांयच वायट करूं नाका, हांव तुजी परिक्षा करतालो. आनी फाटल्यान तांकां एक मेंढरो मेळटा. त्या मेंढऱ्याचो योद्न करून हो बापूय आपल्या पुताक घेवन घरा येता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हो बावार्थान भरलेलो अब्राहम, हो बावार्थाचो बापूय अशें आमी ताका पाचारता. आदल्या कोरांतलो बावार्थाचो बापूय देवाचेर विस्वास धरून आपल्या जिविताची पावलां मारूंक तो चुकलो ना. आनी ही एक ताच्या जिविताची घडणी जी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमचे बापूय असले बावार्थाचे बापूय जावचे, अब्राहमा परी बावार्थाचे जावचे म्हूण आमचोय आवडो आनी आमचे मागणे. आयच्या वांजेलांत आमी जेजूच्या जल्माची खबर आयकल्या. जेन्ना मारयेक देवाच्या पुताची आवय जावंक देवान वेंचून काडली, त्याच बरोबर देवान एका बापायक तयार केलो, जुजेक तयार केलो. आनी जुजेक आनी मारयेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय येवच्या आदींच तिच्या कुसव्यांत एक भुरगो संभवलेलो ताका मेळटा. ताका मेळटा आनी तो तिका गुप्ती सोडून दिवंक सोदतालो. आनी दूत ताका म्हणटा, मारयेक तुजी पोतीण घेवंक तूं फाटीं सरो नाकाय, कित्याक तिचे सवें जो भुरगो जल्माचो आसा तो पवित्र आत्मे वरवीं संभवला. आनी जुजे देवाचे कुशीक तयार जाता, देवाचे कुशीक आपली मान बागयता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, नव्या कोरांत बागेवन जुजे आमकां एक बावार्थाचो नमुनो, ताका आमी मान दिता, ताका आमी उलो करता. तो जेजूचो बापूय खरो, पूण ताणें सगळी जबाबदारी आपल्या बाळकाची, ताच्या आवयची ताणें घेतली आनी जेजू संवसाराक दिवंक तो जायतो ताचो हातबोट, ताचो पाठिंबो आसा. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एका बापायचें काम आमी तर कितें गाय म्हूण सोदलें जाल्यार आमकां अशें मेळटा, टू प्रोवायड, टू प्रोटेक्ट एंड टू डिसिप्लीन द फॅमिली एंड द चायल्ड. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, टू प्रोवायड कितें दिता? बापूय वावर करता, ही इज द ब्रेड विनर. तो वावर करता, आपल्या घरकान्नीचें आनी अदीक करून आपल्या भुरग्यांचें उदार पोसण करता. न्हय सगळोत उंडो हाडटा, पूण जोडटा. तांचें शिक्षणा विशीं तांचो खर्च करता, तांच्या जेवणा खाणा विशीं बांदोबस्त करता, तांच्या इस्कॉला विशीं
बांदोबस्त करता, तांच्या नेसना विशीं तो विचार करता आनी ही जबाबदारी बापायची. आनी त्या खातीर आमी लग्न जावंक तयार जातल्यांक विचारता तूं कसलो वावर करताय. जरी तो तूं आज 5 रुपया जोडटाय जाल्यार फाल्यां 5 रुपया तुका पावचे ना, कित्याक तुजी घरकान आसतली, बाबा बाय जातलो, इस्कॉलाक वेतलीं, केन्नाय दुयेंत पडटलीं, केन्नाय भायर खावंक जेवंक वेतलीं, 5 रुपया पावचे ना. आनी आमी जायते फावटी विचारता 5 रुपया जोडटाय जाल्यार काजार जाल्या उपरांत ते पावचे नात. ही बापायची जबाबदारी टू प्रोवायड. दुसरी सुवातेर टू प्रोटेक्ट, ताची सुरक्षा करूंक. आमी कितेंय जालें जाल्यार आवय म्हणटाव, माय म्हणटाव, पूण बापूय जावन आसा द मासल फिगर, जो आपल्या कुटुंबाक राखून दवरता, सांबाळून दवरता. तो तांची सुरक्षा खातीर आपलो जीव दिवंक तयार आसता. तिसरे सुवातेर टू डिसिप्लीन द चिल्ड्रन, तांकां शिस्त कितें तें शिकोवंक. जरी तर बापूय तांकां शिकयना जाल्यार बापूय एक शिकयता आनी दुसरेंच कोत्ता जाल्यार आपल्या जिवितान तो शिस्त सांबाळिना. त्या खातीर जें कितें आमी उलयता तें आमच्या जिवितान आमी पाळून भुरगीं आमकां पळयतात आनी ते प्रमाणे ती वाडटात अशें आमकां शिकूंक मेळटा. त्या खातीर एका बाबाचें काम म्हळ्यार टू प्रोवायड, टू प्रोटेक्ट एंड टू डिसिप्लीन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, द फादर हॅज टू लीड द फॅमिली फ्रॉम फ्रंट. मुखार रावून ताणें आपल्या भुरग्यांक एक बरो रस्तो दाखोवंक जाय. आमच्या जिवितांत आमी जायते रोल मॉडेल सोदता. चलचित्रांतले हे आनी ते चलचित्रांतले हिरो आमच्या जिविताचो रोल मॉडेल आमी करता. पूण दर एका भुरग्याक ताचो आवय आनी ताचो बापूय जावंक जाय पयलो रोल मॉडेल, जांकां ती पळयतात, जांचे कडल्यान ती शिकतात, जांचे कडल्यान ती तत्वां आपणायतात. ह्या आपल्या बापायक एके तरेन आपल्या आवयक एक रोल मॉडेल आमी भुरग्यांनी करची गरज आसा. बापूय एक करता आनी भुरग्यांक दुसरेंच शिकयता जाल्यार भुरगें कन्फ्यूज जातलें, भुरगें घुस्पतलें. कित्याक बापूय आमकां सांगता सोत उलय, पूण आपल्या जिवितान फोट मारता जाल्यार भुरगें म्हणटा वॉट इज ट्रूथ. भुरगें घुस्पता. बापूय सोत कितें तें जियेता आनी सोत जिवंक शिकयता तेन्नाच की भुरग्याच्या मनान सोत कितें तो विशय तें समजून घेता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आपल्या भुरग्यांक सगळें दिलें पूण जेजू दिलो ना आनी क्रिस्ती तत्वां शिकोवंक ना, देवाशी हाडूंक ना जाल्यार आमच्या आपोवण्यांत एक मोठो विचार. लग्न जातात त्या दिसा आवय बाबायक यादनीक विचारता, देव दितलो त्या भुरग्यांक क्रिस्ताच्या आनी क्रिस्ताची शिकवणेन वाडोवंक तूं तयार आसाय. ही जबाबदारी लग्ना दिसाच भुरगीं जावच्या आदींच तांकां विचार करता आनी ती म्हणटा वय आमी तयार आसा. ही जबाबदारी न्हयच फकत लग्ना दिसाची, न्हयच फकत हे भुरगें बावतीस घेता तेन्ना, पूण जिवीतभर भुरगीं वाडटा तेन्ना तांकां क्रिस्ताच्या मोगान, क्रिस्ताच्या तत्वांनी, क्रिस्ताचे शिकवणेन वाडोवंक जावन आसा पयली आनी पयली जबाबदारी एका बापायची. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, अशें जाल्यार बापायची जबाबदारी कोण ती समजून आमच्या जिवितांत आमी पाळटाव जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. जरी तर आमी आमच्या जिवितांत पाळिना जाल्यार ती पाळूंक आमकां आदार मागुया. आसात जायते बरे बाबूय आपल्या भुरग्यांक बरें दितात आनी त्याच बरोबर जेजूची तत्वां तांकां शिकयतात, तांकां धर्माच्यो वस्तू शिकयतात, तांकां जेजू दितात. आज देवाक आर्गां दिताना आमच्या हेर बाबूय आसात जे आपले जबाबदारेन चुकतात, बेजबाबदारीचे ते जाल्यात. आपणाक जाय तेंच करतात, भुरग्यांची जबाबदारी आवयचेर सोडटात, घरकान्नीचेर सोडटात. असल्या बापाय खातीर आमी मागुया तांणी आपली चूक ओळखून घेवंक आनी खरी जबाबदारी जी तांणी लग्ना दिसा घेतलेली ती पोटतिडकेन पाळूंक तांकां आदार मागुया, तांचे खातीर मागुया. थोड्या दिसांनी आमी सान फ्रांसीस शावेराचे रॅलिगेची दाखोवण करतले आनी जायते देखावे आमचे गोंयभर ह्या दिसांनी जातले सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविता वयर. आनी एक देखावो जो आमी पळयतले आनी अणभवतले आमी जाणा तो म्हळ्यार इनास्त लॉयल सान फ्रांसीस शावेराक जो तरणाटो कसो एका विद्यापिठीन शिकतालो, तो मस्तें जिवीत जियेतालो
आवय बापूय ताचो दुसऱ्या देशांत आसलो पूण हो पारिसाक थंयसर एक मोस्तें जिवीत जियेतालो. इनास्त लॉयल ताचो इश्ट ताका सांगता, आख्खो संवसार जोडशी पूण तुजो आत्मो विबाडशी जाल्यार तुका कसलो आदाव. आज तर होच विचार ह्या संदर्भान आमी आमकांच करीत जाल्यार, बापायक आमी करीत जाल्यार, आख्खो संवसार तुज्या भुरग्याच्या पांयां सुशी तुवें दवरलोय पूण तांचो आनी तुजो आत्मो आज विबाडलो जाल्यार कसलो आदाव. What does it profit a man if he wins the whole world and loses his soul? आमकां हो विचार करुया. आमच्या भुरग्यांक आमी संवसारी वस्तू दिना काय अशें हांव म्हणना, दिता आसतना तांकां क्रिस्ताची तत्वां, तांकां जेजू, तांकां देवाची तत्वां शिकोवया. आनी तेन्नाच की आमचो सोमेस्तांचो, आमच्या भुरग्यांचो आनी अदीक करून आमच्या बाबायांचो आत्मो साल्वार जावंक आमची जबाबदारी बरे तरेन पाळोवंक माय मारयेक मुखार घालून ह्या मिसान कोतकोत्यान मागुया.